आज आमची सप्ताहाची आता आम्ही AGM म्हणतात ती मीटिंग झाली आणि दर वर्षाप्रमाणे आझाद खेड्यात आम्ही ती मीटिंग केली. ते एक बरी गोष्ट जातात ती त्यांना आम्ही मुख्य समितीची निवड करतात त्यांना आम्ही दोन दोन तीन तीन कॅन्डिडेट्स असतात पण मागे सर्व एकमतानं आम्ही म्हणजे कोणी जो पदाधिकारी असतात त्यांना निवडून देतात. ही सगळ्यात व्हडली आमची या सप्ताह कमिटीची देण असा आणि बरी व्हडली क्वालिटी असा. ह्या वर्सा आम्ही वास्कोकार 125 वर्सां आमच्या देवळाक झाली हे आम्ही सेलिब्रेट करतले आज उत्सव करतले. 100 वर्सां झाली तेन्ना हांव हांगा अध्यक्ष जाल्लो सगळ्यांनी सर्वानुमती म्हाका निवडून काडिल्लो. आजूय म्हज्या नशिबान आशिल्ल्या भशेन 125 वर्सां खातीर ताजी अध्यक्षपद हें सगळं सर्वानुमते म्हज्या हातान दिल्लें आसा. हांव उदक बसून आसतना विचार केलो की कोणें लक्षांत न घेतिल्ली गोष्ट पूण म्हज्या लक्षांत आयिल्ली गोश्ट म्हजो जेन्ना जल्म जालो त्या वर्सा देवळाक 50 वर्सां जाल्लीं. तें वर्स मुद्दम काडून पळयशी जाल्यार तें 50व्या वर्साचें. मागीर जाल्ल्या 100 वर्सां 75 वर्सांचें आमी केन्ना सेलिब्रेशन केलें ना पूण 100 वर्सां जालीं तेन्ना आमी सेलिब्रेशन केलें म्हणजे उत्सव केलो व्हडलो आनी धार्मीक उत्सव जाले सांस्कृतीक उत्सव जाले. तशेच तरेन सप्ताचें म्हत्व लक्षांत घेवन जो सप्ताह म्हणटा तो आमचो सर्व गोमुद्ध ज्ञानचो अप्रिय असो सप्ताह तेन्ना 125 वर्सांचो हो जो सप्ताह आसा हो तसोच आमी व्हडल्या दबाज्यान करतले. आज आमचे कडेन जेन्ना म्हाका याद जाता 100 वर्सां जालीं तेन्ना हांगा हार्डली 50 आनी 60 लोक आमचे बरोबर आम सभेक आसताले. आज 25 वर्सांनी आजची म्हाका दिसता आमी हजेरी जी घेतल्या ती 160 आनी 200 160 पाविल्यात म्हणटकूच तुमकां हें कळटलें की सार्व ह्या कार्यान भाग घेवपा खातीर कितले आमचे कडेन सभासद आसात आनी कितले लोक हांगा कामाक येतले. तर इतल्या लोकांचो जर बरो सपोर्ट आसत जाल्यार म्हाका दिसता हें करप सोंपें जातलें आनी लोकांच्या अपेक्षे प्रमाणे दबाज्यान आनी धार्मीक तशेंच सांस्कृतीक कार्यक्रम बरे करून हांगाचो आमी एक सप्ताह हो लोकांच्या दिश्टीन ताका मेमोरेबल म्हणटा पळय लोकांच्या आठवणीन उरपा सारको आमी सप्ताह करतले अशें म्हज्या मनान आसा आनी ताज्या खातीर म्हजे सगळे सहकारी म्हाका सहकार्य दिल्ले अशें हांव मानतां. आज आमी आज आमची श्री दामोदर भजनी उत्सव समिती बाजारकर हांची आमसभा जाली आनी ही बऱ्या खेळीमेळीच्या वातावरणांत जाल्ली आसा. अंदू वर्सा वास्को सप्तकाची 125वें वर्स आसा त्या निमतान त्या विशयाचेरूच चर्चा जाली. सगळे बरें दिसलें की सगळे आमचे सभासद आसा ते व्हडा संख्येन हाजीर आसले सगळ्यांनी आपआपल्या पद्दतीन कांय सुचोवण्यो केल्यो तेजेर चर्चा जाली आनी तेच बरोबर अंदू आमची जी समिती आसा ते समितीचेर आमचे जोशी फॅमिलीचे परेशबाई जोशी हांकां अध्यक्षपदाचो मान दिल्लो आसा आनी हो सर्वानुमती म्हणटा पळय तशें बिनविरोध तेंची एकमतान अध्यक्षपदाचेर निवड जाल्ली आसा. तेंच्या अध्यक्षते खाली उपाध्यक्ष म्हणून नरेंद्र गुरव ताज्या नंतर सेक्रेटरी म्हणून म्हाजी निवड जाली आनी ट्रेजरर म्हणून आमचो जितेंद्र शेट तानावडे यांची निवड जाली आसा. आनी ही समिती जी आसा तेंच्या ही समिती बाकीच्या सभासदांक बरोबर घेवन फुडलो जो कार्यक्रम आसा तो करपाचो आसा. त्या अंदू वॅक्च्युअली आमी कितें आसा जशे वार्शीक पद्दती प्रमाणे आमचे पार आसतले भजनाचें गायन आसतले मैफिली सगळ्यो आसतल्यो पण काही समज जर ऑर्गनायझेशनाच्या बाबतीन जर काय आमकां दिसता खंय बारीक असो बदल करीत जाल्यार तो आमी अध्यक्षाच्या बरोबर चर्चा करून तो बदल घडोवन हाडटले कारण जेणे करून भाविकांक खंय त्रास जावचो न्ही. कारण हो जो सप्ताह आसा तो सप्ताहाचो सबंद गोंय तशें आमची कृशीची सायडीची जी राज्य आसा कर्नाटक म्हण महाराष्ट्र म्हण आनी इवन अमेरिकेक सुद्दां जे लोक आसा हे युट्युबा वयल्यान जावं वेगवेगळ्या समाज माध्यमा वयल्यान सप्तकाचें दर्शन घेतात ते हो सगळो विचार करून कशे पद्दतीन आमी हे फाटी आमचो जो सप्ताह आसा तो योग्य पद्दतीन तेजें आयोजन करपाक जाय हेजे बद्दल आमी आतां फुडल्यो ज्यो आमच्यो बैठका जातल्यो त्या बैठकांनी हेजेर चर्चा जातली आनी वेवस्थीतपणे आमचो हो सप्ताह आसा तो सगळ्यांक बरे भशेन दर्शन मेळटलो आनी एक उत्साह जो आसा वास्कोतलो हो कायम उरचो ह्या दृश्टीकोनांतल्यान आमचो प्रयत्न चालू आसता.